पयलीच फावट आनी अजून पासून एकच सुवाती जाला तो आमच्या गोंयांत. गोंयांत मुक्तताय मेळ्ळली, पूण तेन्ना पयलो सरकार घडून येताच आमचें भांगरालें गोंय महाराष्ट्राचो एक वाठार जावपाचो वेळ गोंयकारांचेर आयलोलो. आमची अस्मिताय आमी सांबाळून दवरल्या आमच्या त्या कोंकणी भाशेन, जाचो आमकां इतलो मोग. काय बरीं कांतारां आमी आयकलीं, काय बरे कवी आमचे. हांगासर आज आमी कविता आयकली. लोक भायर सावन येतात दुसऱ्या स्टेटांतले आनी हांगासर येवन मागतात कितें, गोंयची नुस्त्याची थाली. गोंयकारपण, आमची संस्कृताय, आमची भाशा, आमचें हें गोंयचें व्हडतेपण आमी सांबाळून एक आव्हान स्विकारुया आनी कोंकणी उलोवन, कोंकणी भास राखून ती उंचल्या दर्ज्यार दवरून जावं गितांतल्यान, गायनांतल्यान, बरोवपांतल्यान, उलोवपांतल्यान जावं कार्यावळींतल्यान हें आमचें गोंयकारपण सांबाळून फुडले पिळगेक दवरूंक आयज आमी आव्हान स्विकारुया. काय बरो गावरे आमचो सोबितायेचो, ओ जप जावं कवर तांच्या कानार पडत रोखडेच आदार दिवन सोरतेले मुखार. पोटा गोवा गोवा कितले सोबीत तूं आमचें गोवा गोवा बांगांका तुजी सपनां. मुखास करूंक केन्ना तुमी गोंया येवंक जाय. गोंय असलो गांव तुका मेवचो ना. दुस्मानांनी एक गोलान रावून सांबाळला गोंयकारांनी.